तालिगांव शेतां जावपाक लागली नश्ट। रस्त्या सायडीन आशिल्ली शेतां मशीन घालून नश्ट करपाचें काम सद्याक तालिगांव सुरू आसा। कित्येक वर्सां जालीं हांगा लोक शेती करता आनी अचानक हे खणपाचें काम कित्याक लागून कोणें सांगलां आनी हाची म्हायती शेतकारांक कित्याक दिवना असो प्रश्न जेन्ना लोकांनी पंचायतीक केलो तांकां कांयच जाप मेळूंक ना। निवळ करपा खातीर अशें एकल्यान सांगलें, मात 4-5 मीटर खोल शेतां खणून सद्याक लायिल्लें पीक सुद्दां नश्ट करून कसली साफसफाई करता असो प्रश्न शेतकारांनी केला। ही साफसफाईच काय आनी कितें प्रकरण आसा असो दुबावूय लोकांक आयला। आयज आमी हिंगा तालिगांव शेतांनी आहा। हिंगा तुमी पळयताल फाटल्यान आमची तालिगांवची शेतां आहा आनी एक मशीन हिंगा देंवलां। हे मशीन कोणाचें कांय खबर ना। आमकां मागीर लोकांनी फोन करून सांगलें की अशें हिंगा काम चालू आहा म्हणून आमी येयले विचारपाक। आमी मशीनवाल्याक विचारलें, ऑपरेटराक विचारलें जाल्यार ऑपरेटर म्हणटा की आमी हिंगा साफसफाई करूंक लायल्या मशीन। आमी विचारलें तेका कोणें तुका मशीन घाल सांगल्या, तर तो म्हणटा पंचायतीन मशीन लाय सांगल्या आनी हिंगा साफसफाई करूं म्हणून। आनी आमी पंच मेंबराक फोन केल्यार पंच मेंबराक विचारल्यार पंच मेंबर म्हणटा की हिंगा साफसफाई काम चालू केला, कित्याक हिंगा सोरोप येता आनी कितें येता आनी तेका लागून आमी साफसफाई करता। पूण तुमी हिंगा पळोवंक वचत जाल्यार हेणी आनीक हिंगा पिड्यार केला, आनीक हिंगा मोसावण करून उडयला। आख्खी पळय शेतां आहली ती ह्या वाटेन आनी ह्या वाटेन आख्खी शेतां पिड्यार करून उडयल्या। हिंगा तुमी लेफ्टाक पळयत जाल्यार झाडां आहा, केळीची झाडां आहा आनी कोहली झाडां आहा। ती लोकांनी आपली झाडां रोयलेली, आपल्या शेतांनी आपली झाडां रोयलेली। हे साफसफाई करता म्हणटा आनी सगळ्यांची झाडां मोडून उडयता। कोणें बाउंड्रीचे हे घातलेले तेय मोडून उडयता आनी पिड्यार केला आख्खे हिंगा। हे ऑपरेटराक आमी विचारले कोणाचे मशीन हे कित्याक दवयला, कोणाक ऑर्डर दाखय, तर ते ऑर्डर दाखोवंक तयार ना। तेंकडे कांय ऑर्डर ना, कांय पेपरवर्क ना की हे ऑर्डर आमी हेंकां हे काम आमकां हे काम मेवलां, हे काम आमी करता, कांयच हिंगा सारकें हे केलेलें ना। 3 दीस जाले काम चालू आहा, विचारल्यार कोण कांय सांगूंक तयार ना। आनी हिंगा कितें आहा, लोक पळय काल जमो जाल्लो हिंगा, हेंकां विचारपाक एक 2 शेतकाराक कळटा, मागीर ते येता आनी विचारता हे मशीन ऑपरेटराक की बाबा तुमी हे कितें काम करता, कोणाच्या शेतान, कित्याक आमच्या शेतान देवल्या, कित्याक आमच्या शेतान काम करता। तो म्हणटा ना हमको बोला गया, हम करेगा, कितें उलयता हिंदीन। तेंकांय समजना, ते बावडे बेजार जावन वयता। आतां हेणी लेटर तयार केला आनी लेटर घालतले आनी विचारतले लोकांक। पूण हेंची ओहली कामां आसता, तालिगांव पंचायतीची ओहली कामां आसता की तेणी काम चालू केलां पूण लोकांक कांय सांगना, लोकांक कांय सोजमायना, लोकांक कांय विचारिना। फाल्यां तुमच्या घरांनी आमी भितर सरत आनी तिका साफसफाई करूंक चालू करीत जाल्यार तुमकां तें सारकें दिसतलें? हे लोकांची शेतां न्हू, तुमी विचारूंक जाय न्हू, लोकांचें परमिशन घेवंक जाय देंवतना। बेश्टी तुमी मशीन हाडली, मशीन देंवयली आनी काम चालू करता आनी काम करून घेता म्हणून उपकारता? हिंगा अहेलें चल्लेलें आहा तालिगांव। आतां 3 दीस जाले हे काम चालू आहा। 3 दीस पंचायती बंद आहली, गव्हर्नमेंटाची सगळी ऑफिस बंद आहले म्हणून हेणी एकदम चिंतून म्हाका दिसता हे काम चालू केलां, कित्याक 3 दीस कोण तांकां विचारूंक पावचो ना हिंगा। आनी आमकांय कोणाक विचारूंक जाय जाल्यार ऑफिसान कोण तुका मेळचो ना। आतां सॅटर्डे संडे आनी आयज 3 दीस गेले हेंचे। फाल्यां आमी हे लेटर घालतले, फाल्यां आमी हेंकां विचारतले की कोणाक विचारून तुमी हे काम, लोकांची शेतांनी कोणाक विचारून तुमी देंवलेली हितून आनी कोणाक विचारून तुमी हेंची झाडां रोयलेली आहा ती पिड्यार करून उडयल्या, ही फाल्यां तांकां विचारपाचें। देव बरें करूं।